देवाचें उतर आसा न्ही हें आमच्या खंयच्याय संवसाराच्या बरेपणाक न्ही आसचें, पूण आसचें सगळें अत्मीक संगती पासून अत्मीक. तुमकां सगळ्यांकी परत्यान सताचो उजवाड ह्या एका कार्यक्रमाक तुमकां स्वागत. केलें ब्रदर तुमकांय स्वागत. तुमच्या सवालांक आमी जापी दिवंक तयार आसा कित्याक आमच्या मदगांत जेजू क्रिस्त आसा. येस सिस्टर पळया, मुझे शिकाप जाल्ल्यान हांव कामा खातीर काम सोदून आसलो आनी त्या वेळार हांव एका रेतीरे गेलो आनी रेतीरे गेल्ल्यान थंय एका ब्रदरान म्हाका सांगलें कीर्तन 121 वाच, सदां न्ही वाच आनी तुका काम मेळटा. आनी उपरांत हांवें कीर्तन 121 इंग्लिशांत, कोंकणींत आनी कन्नडांत तिन्यांनी बायाट केलें. म्हज्या दाराक हांवें गम घालून फिक्स केलें आनी म्हाका थोड्या दिसांनी काम मेळ्ळें, बरें काम मेळ्ळें. म्हाका तुमी कितें म्हणटात? खंडीत जावन न्हू, आतां सैतानी देवाचे उतार उपयोग करता. आतां तुमी म्हणल्यार बरी, आतां हांव सांगतना राग येवंक पुरो, पूण देवाचें उतर आसा न्ही हें आमच्या खंयच्याय संवसाराच्या बरेपणाक न्ही आसचें, पूण आसचें सगळें अत्मीक संगती पासून. आतां हांव तुमकां विचारतां, तुमकां काम मेळ्ळें, तुमी म्हणलें तुमची पातेणी तुमचो बावार्थ आनी तुमी त्या बावार्था प्रकार म्हळ्यार म्हाका जॉब मेळटा म्हणल्यार त्या एका बावार्था प्रकार हें साडसनीक दिविता करचे बावार्थ न्ही, बगर त्या बावार्था प्रकार तुमी मागले आनी तुमकां मेळ्ळें. म्हणजे त्या आज तुमी मेल्यात, तुमी खंय येतात? त्या सवालाक जाप आगी. काम मेळ्ळें खरें, काम पाल्यार सकाळी गेल्यार फाल्यां करतात, जायते जाणांची कामां गेल्यात. सो तो वेळ देव रागासो देव जाता गी, तो वेळ देव वदोकसून दिवचो न्ही देव म्हणलो जाता गी. पळया ह्या संगतींनी आमी चिंतचें, कित्याक म्हळ्यार मस्तू जाणांक आतां तुमकां काम मेळ्ळें, तुमी म्हणून तुमकां काम मेळ्ळें, थोड्यांक काम मेळूना म्हूण चिंता, तर देव ना गी. मेळूंक पुरो, मेळनासतना आसूंक पुरो, देव आसा आनी तुमी कालेंय करन तुमकां मेळचें ह्या संवसाराचें मेळूंक पुरो, पूण तुमी कालेंय करन सासणीक जिवी चडूंक वता गे, साथ दिसना. तुमी देवाचें उतर काडयो न्हू, ह्या संवसाराचें जॉब तुमी जोडयेत, भलायकी जोडयेत वा कालेंय जोडयेत. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर कालें सांगता म्हळ्यार जुआंवचें पयलें पत्र चॅप्टर 5:19 कालें बरयलां, तुमी पळया, वाचा गे. सगळो संवसारच सैतानाचे पदवे खाला आसा. सगळो संवसार. आतां तुमी जॉब संवसाराचें निसर्गीचें संवसाराचें, तर ह्या संवसाराचें तुमकां मेळना जाल्यार कोणें दिलें? देवाचें उतर सांगता की तूं वावरी नासतना पटा खायनाका म्हणा, वावर कर, दिसपडतो वावर कर, पूण ಎಂತ जॉब जाय तेंत जॉब जाय ह्या संवसाराचें हें बरें आशेवन बरें दाखोवन करचें कोणें? हो सगळो संवसार सैतानाचे अधीन आसा. तर ह्या संवसाराचें खालेंय मेळटा जाल्यार हांव पातयेतां त्या सैतानाच्या कुतंत्रा वरवीं ताकाय गिफ्ट आसा आनी गिफ्ट वर्क करूंक मस्त एजंसी आसा तशें तुमकां दिल्ल्या बरी, आनी तांच्या मुखांतर तुमकांय बरेंपण मेळटा म्हणलें थंयसर मेळूंक की पुरो, मेळनासतना आसूंक पुरो. मेळना जाल्यार घालून जातात, उतार सांगून पिशे जाल्ली आसात, मेंटल हॉस्पिटलाक सेरवल्लीं आसात. कितले यूज जाणां हांवें पळयलां, उतार बाय हार्ट म्हणून आसात. जॉब मेळाचे खंय? अमेरिका, कॅनडा, व्हडल्या जाग्यांनी. आतां तुमकां खंय मेळिल्लें? बॅरिनांत. तुमकां बॅरिनांत मेळ्ळें, तुमच्या आशा काल्याली बॅरिनांत. तें जॉब मेळ्ळें, जॉब मेळटाना तुमकां खाल मेळटा म्हणून तुमकां जॉब जाय आसलें. कितें मेळटा म्हणून? जीव मेळटा म्हणून गी, वा वाट मेळटा म्हणून गी, वा सत मेळटा म्हणून गी. हांव जॉब मेळटा म्हणल्यार ह्या संवसारान सेटल जावेत न्हय. काले मेळटा म्हणून तातूं अल्टिमेट काले मेळटा, पयशे मेळटात. पूण देवाचें उतर कालें सांगता बरं ब्रदर, 1 तिमोथी चॅप्टर 6:10 हांगासर हांव पयशांक विरोध न्ही, तुमच्या जॉबाक विरोध न्ही, वा खंयच्याक विरोध न्ही, बगर उद्देश कितें म्हळ्यार सत जाणां जायचे, सासणीक जिवीत जोडीचे, तेच उद्देश. ओके, वाचा तुमी. कित्याक दुडवाचो मोगूस सर्व वायटाचें मूळ. आतां दुडवाचो मोगूत सर्व वायटाचें मूळ म्हणटा, तर दुडवाची आशा खंय जावन आयली? ह्या संवसारांत जावन आयली. जेजू तो येवना दुडवाची आशा. हांव सांगिना तूं वावर करनाका, तूं आळशी जावन राव म्हणना, तुका दिसपडतो ग्रास आतां भायर नंतर जायचें म्हण आसा गे. कित्याक रिक्षा सोडटले वाचना गे, दिसपडतो ग्रास तांकां मेळना गे, वा कुली काम करतल्यांक तांकां देव पोसिना गे, वा थंयसर घर कामाक वेची आसात जायतीं जाणां तांकां दुडू मेळना गे, तांचें जिवन वचना गे.
खंयच्याक आमी देवाचे उतार उपयोग करनासा, एब्यूज करनासा देवाचे उतार, मिसयूज जाते तसा देवाचे उतार ताका न्हींत न्ही. तुमकां बेजार जाल्यार येंत सत देवाचे उतार ताचे पासून न्ही ब्रदर. हें कंटिन्यू करचें जाल्यार आतां तुमी म्हाका सांगतना म्हाका आनी एक आलोचना आयली. काल आलोचना आयली म्हळ्यार न्ही आका सांगता हांव कित्याक म्हळ्यार हांव हें सांगतना मस्त जाणांक दुखूंक पुरो. कारण कितें म्हळ्यार तांच्या भितर आत्म्यान जीव ना. हे सक्कड कोणाक एक्सेप्ट करूंक जाता पता गे. नव्यान जल्म मारल्यांक आतां आमी फाटल्या एपिसोडान सांगलें न्ही गे, जो कोण नव्यान जल्म माता ताका सर्गींचे रास दिसता म्हणून. सो हें पुरो एक्सेप्ट करूंक जावचें एकल्याक मात्र जेजू क्रिस्ताचो आत्मो भितर आसल्यार मात्र तुका एक्सेप्ट करूंक जाता, नाजाल्यार जायना ब्रदर. येस. ओके. आतां तुमी आतां सांगिल्ल्या जापीक जाप दिताना म्हाका एक अर्ज जालें की जायतली पिडेकार येतात. आतां कॅन्सर आयिल्ली येतात रिट्रिटीक, पूण मागिल्ल्यांक थंय येतात थोड्यांक भलायकी मेळटा, थोड्यांक भलायकी मेळना. खंडीच हांव सांगिना देव भलायकी दिना म्हणून. देव नितिवंत वयरी अनितिवंत वयरी पावसो तशें करता. आतां तो रितीरेक आयिल्ल्या वरवीं ताका भलायकी मेळ्ळ्या म्हणून म्हाका सांगूंक जायना. आतां आस्पत्र्यांत गेल्यार थंय भलायकी ताका मेळूंक पुरो. येस. न्ही जेजूच्या नांवान जाता. खंडीत देव अद्भुत करता, हांव अद्भुतांचो विरोध न्ही. अद्भुतां देव करता. कित्या पासून अद्भुत करता? कित्या पासून म्हळ्यार ताणें सत जाणां जावन जेजू क्रिस्तचो सोमी म्हणून जाणां जावन ताणें सासणीक जिवीत जोडीचें म्हणून जाता. ओके तुमी सांगिल्ल्याक. येस. वय तेंच आमी जायतल्या जाणांक आमी पळयता थोडी निराशी जावन फाटी येतात. पूण निराशी जाताना मागीर तांच्या मनांत काले एक चिंता येता की म्हळ्यार देवी ना सायबा कोणी ना म्हणल्यार अशें चिंता जायत्या जाणांक येता. तुमी हाका कितें सांगतात आमकां? खंडीत जावन कित्याक म्हळ्यार आतां बरें एक्सपेक्टेशनार येतात. आतां आमी ते बरें एक्सपेक्टेशन दिता, गूण जातात. बट गूण जायना जाल्यार तर देव न्ही. देव पळया खंयची कुडीच्या विशयान तो कॉन्सन्ट्रेट करचो न्ही. कित्याक म्हळ्यार जर तर पिडा फुल्ल गूण जाल्ली जाल्यार कोणी मरतो नातलो न्ही. वय आतां तुजी पिडा गूण जाली म्हणून तू चिंत्या, परते तुका ताप येता न्ही, परते तुजी भलायकी उगडावंक पुरो तूं आनी मोरूंक की पुरो. कित्याक संवसारांत एक फावटी आयल्या उपरांत मोरूंक आसाच. बट आमकां कितें म्हळ्यार स्वताची सुवार्ता मेळनातले वरवीं आमी सोदचेंत खंयच्या पासून भलायके पासून, ह्या संवसाराच्या पासून आमी सोदता. बट जेजूक सोदता गे आमी. जेजूक सोदीचें म्हणलें आशा म्हणी आसा गे नंत ना. कित्याक म्हळ्यार आमी नव्यान जल्मू ना. बॉर्न अगेन, परते हांव सांगता बॉर्न अगेन लास्ट एपिसोडांत आसा तेमचे भितर जावना. जायचे जाल्यार स्वताचो सुवार्ता तुवें आयकचे, पूण तुमी सांगले बरी फोट प्रसार जावन आसा. अखेरीच्या दिसांनी हें प्रसार जाता म्हणून जेजूचे उतार आसा. सो हें जावन आसा ब्रदर. येस. थँक्यू सिस्टर. थँक्यू. या तुमकां सर.